आखे बायस पंचायतीची पोटवेंचणूक 8 मार्चाक जातली आणि 25 फेब्रुवारी ही उमेदवारी दाखल करपाची निमाणी तारीख। आता मेरेन 2 उमेदवारांनी उमेदवारी दाखल केल्या। 22 पंचायती खातीर बाय इलेक्शन जावपाचें आसा, सो तातूंत आज एक नॉमिनेशन आमचे खातीर येयलां। सो आनी काल आनी एक आशिल्लें, सो सद्याची नॉमिनेशन 2 जाल्यात। सो इलेक्शन केन्ना आसा? 8 मार्च। 8 मार्च। आणि कितलो टायम आसा आनी नॉमिनेशन फायल करपाक? नॉमिनेशन 25 तारीख म्हणल्यार बरोबर जातली, 26 तारखेर स्क्रुटनी जातली। ओके। फाटल्या निवडणुकीत 4 मतांनी हरलेलो आणि आताचो सरपंच आशिल्लो तो जिल्हा पंचायतीक निवडून आयला। ह्या खातीर ही पोटवेंचणूक जाता आणि म्हाका पूर्ण खात्री आसा की हांव जिखतलो। हांवें आश्वासन दिल्लें की पूर्ण करपाक म्हाका संदी दितले, अशें प्रदीप वेर्णेकारान सांगलें। प्रदीप बाब, हो तुवें आतां सेकंड टायम ह्या इलेक्शनाक भरता। आतां बाय इलेक्शन जावपा ताका तुवें फॉर्म भरला, सो कितें तुजें हें आसत मिन्स फुडें हें करपाचें? लास्ट टायम हांव त्या इलेक्शनाक थंय बसलेलो, एक 4 वोटान हांव डिफीट जाल्लो। म्हणटकीर हांवें हांगा झडपी इलेक्शन जावन थंयचो जो सरपंच आशिल्लो तो झडपीचेर इलेक्ट जावन वयर गेल्ल्या कारणान तें बाय इलेक्शन जालें। बाय इलेक्शनाक मागीर हांवें नॉमिनेशन फॉर्म भरला। ओके। आनी आतां फुडें कितें आसा? पूण तुका थोडेच म्हयने मेळटले न्ही? थोडे मेळपाचे प्रश्न थंयचे गांवच्या लोकांक हांवें प्रॉमीस केल्लें, कितें म्हणून म्हाका एक टर्म्स दिवपाचो। एक्चुअली तो म्हजो वॉर्ड न्हू, पूण थंय ओबीसी जाल्ल्या कारणान हांव थंय बसलेलो, पूण म्हाजो टर्म काबार जावचे पयलीं हांगा इलेक्शन आयलें 5 वर्साचें। म्हणटकीर हांवें म्हणलें फिलअप करया, तरी आनी एकटो थंय गांवचो कोण कॅन्डिडेट बसला। पूण लोकांची अपेक्षा आशिल्ली थंय एक गार्डन जावचें भुरग्यां खातीर, हें जावपा थंय ओपन स्पेस आशिल्ली। त्या ओपन स्पेसीत मरे तेंच्यांनी कांयच डेव्हलपमेंट 2 सरपंच जावन गेले थंय। सो तुका 5-6 म्हयने मेळटले तितून 6 महिन्या भितर हांव जे कितें काम करूं शकता, कित्याक आमचो आमदार पळय आसा न्हू तो काम करपी, ताका दाखोवपाचें काम एक पंचायतीचें आसता न्हू, बाबा हांगा हें करपा जाय, हांगा हें करपा जाय, हें काम आमदाराच्या हातीन आसता। ऑपोजिशनाक थंय कांय चान्सीस कमी आसता न्हू तुका सदांच। सो दुसऱ्यान कोणी भरला तो कोण? दुसरो आंतोनियो म्हणून कोणी भरला।